जे म्हज्यांनी पंचायती मुखार असो मेंबर म्हूण जे कितें उलोवपाक जाता तितलेच जितली तेमी म्हाका क्वेश्चन केले तेंचो एकूय आन्सर सरपंचा कडेन हांवें क्वेश्चन केले तेजो तुमचे पासत ते रायट जे कितें आसा तेज्यांनी एकूय म्हाका म्हज्या क्वेश्चनाचो उत्तर दिवपाक जालें ना कळना न्हू सरपंचानी जालें ना आनी सेक्रेटरीनी जालें ना आतां दोनीच क्वेश्चन तांकां विचारले लोकां पासत रस्तो तेजेर त्या प्लॅनाचेर आसा त्या गांवां वचपाक रस्तो आसा तेजें उतर ना दुसरी म्हणल्यार फाटल्यान जो लोक रावता तांकां वचपाची वाट खंयची दुसरी वाट आनी एक ऑल्टरनेटीव आसा काय म्हण तेजें उतर तांकां ना सर्वे प्लॅनाचेर ती म्हणपाक लागली म्हाका वाट दाखयलो हाय सर्वे प्लॅन केदोन जालो तो तांकां खबर ना 1971 टू 1975 म्हळ्यार इतली वर्सां जेन्ना म्हाका दिसता 50 आनी 2 वर्सां जालीं सर्वे जाल्यार तेन्ना हे रस्ते जालो आसले ना म्हणजे जें हांव उलयलां क्वेश्चन केले तांकां पंचायतीक आनी ह्या लोकां पासत क्वेश्चन केले एकूय तांकां उत्तर दिवपाक सेक्रेटरीच्यान वो सरपंचान जालें ना म्हणटरी कळोन येयलो आसा जी पंचायत जी आयज आमगे आसा ती ह्या बिल्डराच्या ह्या भाटकाराच्या खंय तरी दबावान तांकां कायदे बिदे कांय लागनात सगळे कायद्याचेर तेणी दोळे बंद केल्ले आहाय आनी कायद्याच्या भायर वचोन आयज तांकां हे लायसन परतून ते रिवायज लायसन रिन्यूवल करपाची तेणी हें घेयलां मोशन घेयलां म्हणजे उतर देव सुटना कित्याक न्हू तुमचो मोग म्हाका हितून आसा कित्याक इतली तुमची हेणी तांकां हें स्पश्टपणी हेजेर उलयलां की हें लायसन खऱ्यांनी रिवायज लायसन रिन्यू करपाकूच जायना कित्याक तितून जायत्यो चुकी आसाय जायत्यो तितून अडचणी आहाय हे अडचणी आसन तुमी ह्या लोकांचे हाल चयनासतना परतून रिन्यू कित्याक करता काय म्हण दुसरी म्हणल्यार हिंगा सेक्रेटरी म्हाका दिसता खंयच्यान तरी वयलो व्हडल्या मनशाचो दबाव आसा आतां व्हडलो मनीस कोण ताका आमी देवा मुखार आमी तेजे पासून मागताय आनी आमच्यान कांय मागना कित्याक आमी हे लोक कोर्टाक गेल्लो आसा डिस्ट्रिक्ट डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक ही केसी चालू आहाय खंय तरी आमकां न्याय मेळटलो पूण आमकां दिसलें ही लोकल बॉडी आमची दुखणी आयकतली आमची मागणी आयकतली कित्याक ते सत्त जावन आसा सत्त तरी हांकां कोड लागता हांकां आनी खंयच्यान तरी गॉड मेळ्ळा ते गॉड आहा आनी हेंचे दोळ्याचेर आयज म्हाका चिंतपाची तांकां तांक ना आनी दोळ्यान पळोवन हांवें जें एक्सप्लेन केलां तेजें तांकां उत्तर ना म्हणटा तांकां चोवपा देखून दिश्टी गेल्ले आहा तांकां फकत कितें तरी हिडन अजेंडा आसा हांव नको कितें आहा तो आतां दुसरी आमगेले आयज आमी 4 दीस जाली सगळीं थिंग बसताय आयज 5 दीस ओके 5 दिसांनी आमी हिंगा उठाबस काडल्यो आमकां न्याय मेळटलो काय म्हूण रावले तरी आसतना आपल्याक जाय ते भाशेन कायद्याच्या विरोध वचोन हेमी ह्या लायसन आयज रिन्यू कडेन करतली तुमच्यांनी सरपंचाक म्हज्यानी विचारपाक ना सरपंचा कडेन तुमी प्रश्न कराय मिडिया प्रश्न कराय आनी खंयची कायद्यान दिली ते कडेन तुमच्यांनी विचारपाक जाता कायद्याचे विरोध वचोन तेणी आयज म्हाका सदां रिन्यूवल दिवपाचें थाराविल्लें आनी म्हजे बरोबर म्हाका सपोर्ट करपाक हे कायद्याक सारकें दाखोवन दिवपाक आमचे एक्स सरपंच भाई दिप्ती नायक तेणी ह्या विशयाक ओपोज केल्लो आसा कित्याक ते जाणून घेवन तेणी ओपोज केला आनी हेका फुडें वचपाक परवानगी दिली म्हणल्यार आमगेले सरपंच आहाय एक सरपंच आसा कित्याक तेणी कांय डिसिजनाक आमची हय म्हणना नाय म्हणना म्हणल्यार ती दिवपाच्या तांकां दिवपाक रेडी जाल्ल्या वयच्यान आसा दुसरी म्हणल्यार आमचो गांव भाव मिलाग्रीस मिनेजीस तिसरी म्हणल्यार गोंवळायले पंच बाय लोखंड्या तिसरी म्हणल्यार मिनाक्षीबाईन जे दिवपाचे थाराव मांडला असो दिसता म्हाका चवथी म्हणल्यार आमगेले आनी चेतनान ऑलरेडी म्हणलां जें कितें कायद्याक बसता दिया म्हण आनी बाब प्रमोदान आमचे पासत घडये तेणी मांडलेलें जें कितें कायद्याक बसता दी म्हण म्हाका आयज खऱ्यांनीच सामकें दूख जालां कित्याक ही पंचायत म्हाका दिसता स्वता पासत ना फक्त फुट्या फाटल्यान आसा हें म्हजें आयज पूर्ण हांव वळखान घेता आनी हांकां दुसरे फाटी हांकां स्वता पासत हांकां मनीस नाका जो कोण
फटिंगपणाचे व्यवहार करतात तेच मनीस हे पंचायती जाय दिसता म्हणून हांव इतलें म्हणून गेले दोन कितें जालें पळय घडोवंक जायना माझे नाव दीप्ती दिना नायक हांव हेच सरपंच 2022 हांव सरपंच म्हणून एक 7 म्हयने हांगासर काम केलें सरपंच कोचीचे 2022 जेन्ना ह्या बिल्डिंगेचो होच आतां हे जे पळय विलेजर्स बसले आहा तोच इश्यू हांव सरपंच आसता तेन्ना येयल्लो तेन्ना तेजे लायसन जे पळय आसा ते तेणी हांव सरपंच आसता पयलीं तेणी DDPक चॅलेंज केलें लायसन तेजें आसलें मागीर DDPन ताका लायसन दिवपाचें वो ना तें आमचेर बॉडीचेर सोपयल्लें तुमी दिवपाचें वो ना कितें म्हळ्यार जे लायसना जे पॉयंट घालतात ते पॉयंटा प्रमाणे थंय आसा वो ना कितें पळोवन तुमी बॉडीन डिसिजन घेवन तें लायसन इशू करचें या ना करचें जेन्ना तेजेर हांवें स्टडी केली आनी पळयलें लोक जेन्ना येवन प्रोटेस्टाक बसता हांगसर ते कित्याक लागून बसता तेंची जी पळय डिफिकल्टी आसा ती जाणून घेतली हांवें त्या टायमार आनी जेन्ना लायसन इशू करपा आसलेलें एज अ सरपंच म्हणून हेच पंच आसलेले तेन्ना सगळे बरोबर एज अ सरपंच म्हणून हांवें सपोर्ट करूं नासलेलो कित्याक जी लोकांची डिफिकल्टी आसलेली ती डिफिकल्टी आमी पयलीं सॉल्व करपाक जाय म्हणून जाल्यार हांव लायसनाचेर सायन मारना म्हणून हांवें सेक्रेटरी तेन्ना सांगलें सेक्रेटरीन म्हाजी आयकनासतना आपूण इशू करता म्हणपा लागला आनी त्या लायसनाचेर आपली सायन करून ताका लायसन इशू केलें मागीर लोकांचो हांगसर परत कागाळ जाली हांगसर येवन प्रोटेस्टाक बसले आमकां तुवें लायसन दिलां खंयची बेजाचेर आमची ज्यो पळय कंप्लेनी आसलेल्यो ते कंप्लेनीचेर तुवें कितले पसून हें केलें न्याय दिला आमकां जेन्ना लोकांनी कागाळ केली येवन हांगसर तेन्ना हांवें ताका 15 दिसांचो स्टॉप नोटीस काडली त्या बिल्डराक जेन्ना 15 दिसांची स्टॉप नोटीस काडून इशू केली तेन्ना तेजेर पॉयंट घातलेले जे लोकांची प्रॉब्लेम आसा जो रोड आसा तो रोड जो पळय आसा तो तुमी डिमार्केट करचो आनी एक तेजें हें आसलें की जेन्ना लिगल एडवायस घेतले हांवें तितून तेजे खुबश्यो मिस्टेकी आसा जी 25/13 जे पळय आसा तो एरिया पार्टिशन जावना आसली तेय पार्टिशन जालना म्हणून ताका दाखोवन दिल्लो थंय तसोच तुमचो जो पळय रोड आहा हेंचो तो डिमार्केट करचो विदीन 15 डेसा भितर तें सॉल्व करचें मॅटर तेज्यान अशें सॉल्व करपाक जातालें न्हू जाल्यार 2 दिसां पसून जातालें तेणें तें केली ना 15 दिसांनी जेन्ना हांवें स्टॉप नोटीस काडली तेन्ना तो मागीर DDP गेलो आमच्या पंचायतीक घेवन तो DDP गेलो DDP वचोन हांव म्हणटा अशें की तेजें जर तर लायसन सारकें आसलेलें तेज्या हातीक लायसन आसलेलें आमी काय ताका लायसन तेजें रिवोक करूं नासलें बिल्डर जर तर सारको आसलो जाल्यार त्या टायमार तेणें ते 15 दीस जाले म्हाजे हांवें 15 दिसांचे पळय नोटीस काडलेली तेजो टायम पिरियड जावन गेलो तो सारको आसलेलो जाल्यार तेणें बिल्डिंगेचें काम स्टार्ट कित्याक करूं ना तेणें इतली 3 वर्सां पसून तें स्टॉप कित्याक दवरलें लायसन तुज्या हाती आसलें तूं लिगली जर तर आसलो कायद्यान आसलो जाल्यार तें तूं स्टार्ट करता आसलो तेंय तुवें करूं ना आतां ती केस जी पळय आसा ती DDP आसतना डिस्ट्रिक्ट कोर्टांकूय बीन विलेजर्सांनी तेजेर चॅलेंज केल्लें आसा ती कोर्टां आसतना परत तो रिन्युवला येता हें कित पर्यंत योग्य आसा हें म्हाका तर कळना कित्याक हांव टॅक्निकल जावपाक शकना बट लोकांचो जो पळय इशू आसा तो समजून घेवन हें योग्य दिसता म्हणून आयज लोकांची कितली आमची आयज मिटींग आपयल्ली 2-3 दीस जाले 4 दीस जाले आज 5 दीस जाले दिसता विलेजर्स येवन बसता पयर एक दिसा येवन तांकां हांवें सपोर्ट केलो सांगलें तांकां आसा हांव तुमचे बरोबर म्हणून पण जी आमची पंचायत चलयल्या पंचायतीन आमची मेंबर्स आसा तांकां खरें देवान तांकां बरी बुद्द दिवंक म्हणटा हांव कित्याक हे जे पळय लोक बसल्या खरेंच तेंचे खातीर काळीज भरोन येता आमी ह्या खुर्चेर आज आसतलीं फाल्यां नासतलीं पूण लोकांचे खातीर जें कितें आसा पळय आमच्यान कितले पसून करपाक जाता तें आमच्यान डिसिजन एक घेवप आज हांवें आनी कायतानान जे पळय आसा ताका एकूच सांगलें तांकां जी तेजी कोर्टाक आसा दोनूय कडेन तेजी मॅटर सॉल्व जावं कोणाचे विशय जावं तो कोणाकूय फेवर जावं विलेजर्स जावं जाल्यार बिल्डर जावं तेजी ऑर्डर पयलीं येवनी न्हू तितली पसून आमच्या स्टॉप दवरपा जातालें बट आमचे पंच जे पळय आसा थोडे तांकां तें समजलां काय ना कितें तें म्हाका खबर ना पूण हांव आजुनूय सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक रिक्वेस्ट करता हेजेर खोर तूं लक्ष घालून लोकांक न्याय दिवचो इतलेंच हांव वोटिंग जाली ती कोर्टाची मिटींग वोटिंग जाली वोटिंग जालें म्हणल्यार कितें जालां थोड्यान पंचान म्हणलां आमी दी म्हणा नाही म्हणा
तुमचें वोटींग जावना एज पर लॉ प्रमाणे चल म्हणटा सेक्रेटरी म्हणटा एज पर कायद्या प्रमाणे आपूण वयतले म्हणटा थोडी म्हणटा आमी दी म्हणटा नाही म्हणटा कसली डिसिजन जाल्या बट आमी सांगल्या जो पर्यंत कोर्ट तेजी मॅटर कितल्या आसता जाणांनी वय म्हणला 6 जाणांनी होय अशें तेंचे आन्सरच कितले ना जाणां म्हणा नाही ना आणि होय तुम्ही ना ऑब्जेक्ट कितू जाणां आमी 2 जाण आसा दोघं जाणां ऑब्जेक्ट केला तुम्ही ऑब्जेक्शन रेज केला पण तेका हें वोटींग करूंक ना काय म्हणटा अल्टिमेटली तो प्रोजेक्ट अप्रूव्ह करपाक तेणी रेजोल्युशन मारला वो ना तो प्रश्न पडटा हय आमच्या मेंबरां येयल्ली आमी सगळीं म्हणून 9 जाण आसलीं तितूंतले ते मेंबरां म्हाका दिसता हांवें सारकी स्पश्टपणे सांगलें प्लॅनाचेर उलोवन ह्यो चुकी आसात म्हाका दिसता ते मेंबराक अजुनूय सजमल नासलें तांकां हांवें टायम मागलो आनी एक मिटींग आपया आनी तेजेर जाणून घेवया म्हणून म्हाका दिसता ती हयी म्हणन आनी नाय म्हणन एज पर द लॉ व्हडली उतर तेजें एज पर द लॉ आनी एक आतां एज पर द लॉ हो फायदो सेक्रेटरी उठयतले कित्याक ना एज पर द लॉ म्हणत जाल्यार तुका लिगल एडवायजर आहा तुमचो वो ना आसा, sir, yes. सो अल्टिमेटली इट इज द Up to ड्युटी ऑफ द लिगल लिगल एडवायजर वचपाक जाय सेक्रेटरीचे हेजेर आसा ना सो हय. इट हॅज टू बी रिफर्ड टू द लिगल एडवायजर म्हाका दिसना रायट म्हाका तें दिसता एज पर द लॉ म्हणून हेजो फायदो सेक्रेटरी काडीत आनी ते दीत म्हणून तेका लागून म्हणटा हांव एज पर द लॉ म्हणल्यार तुम्ही आग्रो करूंक ना की बाबा ते लिगल एडवायजराक दिवचें म्हणून म्हणजे म्हणजे तेच आसा जे तरी आमी सांगता ते रॉंग आसा जाल्यार लिगल एडवायस घेवपाकूच जाय आनी लिगल एडवायस घेवनूच ते फुडें वचपाक जाय आनी ते आमचे जे पॅनलाचे ती कितले सपोर्ट कोणा आसलो जे ST पॅनलाचेर जे जिखून येयलेले आमचे पंच गोवणा वयले तेजो म्हाका दिसता हेका विरोध नाशिल्लो ते तेजेर फेवर आसा डायरेक्टली अशें दिसता म्हाका दिसता न्ही न्हू तर आतां सद्याक तरी म्हाका दिसता ते अप्रूव करूंक ना पळोवंक गेल्यार म्हाकाय तेजेर पूण सेक्रेटरीचेर खंय तरी हांवें म्हणलां परतून दबाव आसा अशें दिसता ते फकत एकूच उतराचेर रावता नोय म्हणलां आनी एसूय म्हणलें ते पळोवपाक जालो न्हू कितले जाणांक एस म्हणल्यार आमी दोगांयनी वोटींग तुमी म्हणटा की ऑब्जेक्शन वोटींग काय घेवंक ना ना म्हणटा वोटींग घेवंक ना फक्त तेणी तांकां मिसगायड करून दवरलें की तुमगेले एज पर द लॉ म्हणटा एज पर द लॉ जाल्यार आमी जिखलीं एज पर द लॉन गेले कित्याक तेज्या जायत्यो चुकी आसात एज पर द लॉ गेले जाल्यार सेक्रेटरीचेर दिवपाक ना पूण तेचो विचार दुसरो आसा तेजें रेजोल्युशन आतां कितें म्हण घाला ते सांगता ते इम्पॉर्टंट न्हू आतां रेजोल्युशन तेच आतां बरोवपा आहा हांव ताका लागून ते म्हणटा आपूण बरयता तेजे उपरांत आमी कॉपी मागता आनी एज पर द लॉ म्हणटा खंयची बाजू जाता ते म्हाकाय आतां सेक्रेटरी कितें स्टँड येता तो खबर ना पूण आमची पंचायत दिसलें की ऑलरेडी 5 साल म्हूण ते आसून गेले पूण एज पर द लॉ जाल्यार ते कोण लॉ मनीस आसा ताका विचारच पडलें येस सारकें तें आतां पत्रकारांनी म्हाका विचारले ते भाशेन एज पर द लॉ म्हणल्यार एडवायस आनी लिगल एडवायस घेवपाची गरज आसा अदरवायज तेणी दिवपाक मेळना आतां पळया सेक्रेटरीचे धरलेले आसा सेक्रेटरीचो काय कितें लागता ते भाशेन ते करतले तर आतां समज ते तेणी दिलें लायसन्स दिलें समज रिन्यू केलें जाल्यार तुमची भुमिका कितें आसतली एज्युकेशन चालू आसतलें वा तुमी कोर्टान वचपाची तयारी करता पयलीं म्हणल्यार आमकां फर्स्ट एपिलंट जे लायसन्स आमी DDP वचपाचें आमकां रायट आहा लोकांक आमी एज अ पंच मेंबर ऑफ दॅट वॉर्ड हांव ताबडतोब हें घेवन कोर्टाच्या मुखार वयतलो DDP वयतलो DDPंतल्यान कितें तो निकाल मागीर फुडें पळयतले दिप्ती तुमी म्हणलें पळय त्या टायमार तुमी सरपंच आसलेले म्हणून आनी लोकांक लागून तुवें ते होल्डार दवरलेले म्हणून कित्याक देंवयलें तुवें ते जे पळय हांवें होल्डार तांकां स्टॉप काडलेली ते मारत गेले जो बिल्डर आसलेले ताका तर लोकांक लागून तुका देंवचें पडलें हय तुका देंवयलें पूण म्हाका कांय खंत ना की लोकां खातीर हांव म्हाका ते टायमार खरें म्हणल्यार जेन्ना हांव स्टॉप नोटीस काडटा तेन्ना कॉल बसून येयल्लो तूं जर तर स्टॉप नोटीस काडटा जाल्यार तुका आमी खुर्चे वयले देंवयतले म्हणून बट हांव हें जालें ना कित्याक खुर्ची जी पळय आसा ती आमची 4 दिसांची कोणी फोन केल्लो कोणाचो कॉल येयल्लो तुमकां जे बिल्डर आसा पळय तेजे पप्पान फोन केल्लो म्हाका पॉलिटिकल इनवॉल्वमेंट बीन कितें आसा ही पंचायत कितें बिल्डर चलयता काय हो प्रश्न येतो समज तर तुका कॉल येयलो ते आमी सांगूंक शकना पॉलिटिकल इनवॉल्वमेंट बीन कितें आसलें अशें दिसता तुमकां ना ते टायमार म्हाका बिल्डरानच कॉल केल्लो मागीर पॉलिटिकल इनवॉल्वमेंट आसा वो ना कितें हांव नको बट तेणी मागीर सगळे पंचांनी जेन्ना एक बिल्डर समज तर हो कॉल करता आनी तुमी मागीर देंवचें पडटा तुमकां म्हणल्यार हितून जमता न्हू की हिंगा एक्सटर्नल फोर्सीस आहा पळय ते कंट्रोल करता म्हणून तेंचे अशें दिसना तुका
तशें जालें. पूण तुमी रिग्रेट करता हांकां लोकांक सपोर्ट केल्लें म्हणून ना ना हांव Regret ना. हॅप्पी आसा.